संसाराचो सोमी जेजू मोजो दैवी काळान कसो आत्मिकतान बागोवचो एक मातासो मोजो उंडो जिविताचो उजवाड संसाराचो सोमी जेजू मोजो दैवीक काळान बसो आत्मिकतान बागोवचो एक मात्र आसरो मोजो म्हजें नांव एंजल पचेको म्हजी विजा मुग्धन काम पोताक पावोन येताले क्रूज लायनार म्हजें काम म्हजी विजा रिन्यू करूंक आनी पासपोर्ट पोलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट येवंक टायम लागलो तशें म्हजें अपॉइंटमेंट मस्त डिले जावन कॅन्सल करीचें पडलें चेन्नईत असल्या त्या कंपनीच्यांनी सांगलें की अपॉइंटमेंट आतां रेजिस्टर ना म्हणून एप्रिलाच्या 3 तारखेर हांवें अपॉइंटमेंट काडलें बट तांणी सांगलें की ते सिस्टमांत प्रॉब्लेम आसा म्हणून आयताराच्या दिसा 8 वरांच्या मिसाक वता आसतना हांवें म्हज्या आवय बापायन आयकोचें मागणें मोबायलार आयकलें तातूंत ब्रदर प्रकाश मागणें करता आसतना हांवें चिंतलें हातूंत एक पिटिशन नंबर आसा आनी मिसाक वचून आयल्या उपरांत हांव पिटिशन घालतलो म्हणून हांव मिसाक वचून आयलो पिटिशन घालें आनी 3 वरांच्या आराधना वेळार म्हज्या आवय बापाय सांगता हांवें मागलें आवय बापायन मागणें केलें आनी हांवें मागणें केलें दुसऱ्या दिसाच म्हाका विजा रिन्यू करूंक कॉल आयलें पोलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट सगळें काम जालें आनी म्हाका अपॉइंटमेंटाक कॉल आयलें येदो व्हडलो उपकार केल्या देनिये देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू गोड्या बोऱ्या ही तुझी वीट म्हाका जेजू क्रिस्ता करया दयेन तुका म्हाका जेजू गोड्या बोऱ्या ही तुझी वीट म्हाका जेजू क्रिस्ता करया दयेन तुका हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दितां ताका कठीण हृदयांत दूख सुरू जाल्ली गोंयांत हांव ताका बेगीनच बॉम्बे हॉस्पिटलाक स्थळांतर करीचें म्हणून वैजांनी सांगलें ताच्या हृदयांत 2 ब्लॉक आसले एकच वखदान गुण जायचे ना तर ताका सर्जरी करीचें पडटा म्हणून डाक्टरांनी सांगलें तक्षणच हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून देवाचें उतर सदांच वचलें आनी 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें रडून म्हज्या घोवा खातीर मागलें आनी म्हज्या घोवाचेर देवान आशिर्वाद घालो डाक्टरांनी 80% ब्लॉक क्लियर जाला म्हणलें आनी सोमारा दीस ताका घरा व्हरयेत म्हणून सांगलें देवाक म्हज्या काळजांत थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू खरी खरी वाट खरे जिवीत आमचे खरे मित्रत्वेचे पुनर्जीवन कोणी आमच्या परवशाचे येणे ख्रिस्त रायाचे खरी खरी वाट खरे जिवीत आमचे खरे मित्रत्वेचे पुनर्जीवन कोणी आमच्या परवशाचे येणे ख्रिस्त रायाचे तिसरी टेस्टिमनी म्हजें नांव ऑल्विन हांव अलिबाग थावन उलयतां म्हज्या डॅडी अँटनीची साक्ष दिवंक आशेता ताका डाक्टरांनी 100% लिवर डॅमेज जाला म्हणून सांगलें हांव
मस्त टेन्शनार आसलो आनी ताच्या उपरांत डिवायन मर्सी टिमाक हांवें पिटिशन केलें. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें खळनासतना मागलें. मागण्या वरवीं म्हजो बापूय 40% लिव्हर रिकवरी जाला. देवान केल्ल्या उपकाराक काळजांत हांव अर्घ दिता. एप्रिलाच्या 18 तारखेर म्हजो डॅडी घरा आयलो. देवाक अर्घा तुका सुमिया जेजू, अर्घा तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. जेजू गोड्या बोऱ्या ही जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. जेजू गोड्या बोऱ्या ही जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. चवथी टेस्टिमनी. जेरिको मागणें मागोन जाल्ल्या उपकारांक अर्घा दिवन म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका साबार दीस थावन पोट दूख आशिल्ली आनी कठीण डायरिया जाल्लें. हांवें सदांच जेरिको मागणें आयकून आसा. देवान केल्ल्या उपकारांक अर्घा दिवन आशिल्ली. कितले कश्ट जाल्यारय 3 ते 4 वरांच्या साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें भाग घेतलें आनी मागले उपकार देवान म्हाका फावो केल्यात. साक्रमेंतांतल्या जेजू कडेन हांवें मागलें आनी 20 तारखेर जेरिको मागण्यान भाग घेवन मागिल्ल्यान म्हजी बरी भलायकी म्हाका पाटी परत मेळ्ळी. देवाक जावं अर्घा तुका सुमिया जेजू, अर्घा तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. जेजू गोड्या बोऱ्या ही जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. जेजू गोड्या बोऱ्या ही जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. आमचे मध्ये आसा फादर सुनील मोनिस 13वे दिसाचे युक्रिस्टिक मिरेकल आणि मुखले आराधन मुंदरून व्हरतले. जेजू ख्रिस्त थंय मोगच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी एवकारिस्टीक मिरेकल एवकारिसान घडचें घडिता आमी आयकून आसाव आनी नियाळ कर नासाव. आज आमी नियाळ करता 2013 थोड्याच वर्सां आदी म्हळ्यार लगभग 11 वर्सां आदी घडिल्लें घडीत जावन आसा. सेंट एन्सिता चर्च त्या इगर्जेंत लेगिन्सिया म्हणल्या एका गांवांत हें घडिल्लें घडीत. मगो हें घडीत आम्हा सर्वांक दोळे उक्ते करचे जायचे. कित्याक म्हळ्यार सदां जिवितांत आमी मिसाक वेल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत जाता हें आमचे थंय घडटा, पूण ताका आमी चड ध्यान दिनाव, चड आमी गमान दिनाव. पूण हें घडीत अशें जावन आसा. एक पोटी याजाक कुमगार दिता आसतना कुमगाराचो एक धाकटो कुडको सकयल पडलो. आमच्या इगर्ज मध्ये त्या कॅनन लॉ प्रमाणे तो कुडको सकयल पडल्यार ताका काण्ण उस्तरांत घालून पाठीक टॅबर्नाकलांत दवरची एक वेवस्था आसली. तशें त्या याजाकान तो पडलो कुमगाराचो एक कुडको ताणें एका उस्तरांत घालून पाठीक टॅबर्नाकलांत दवरले. थोड्या दिसा उपरांत पळोवंक गेल्यार थंय एक विचित्र विस्मीत घडलें जावन आसा. तें जावन आसा तें त्या कुमगार
रगत जाल्लें आनी जेजूचें मांस जाल्लें. ताच्या उपरांत तांच्या बिस्पान लोकल बिस्पान सायंटिस्टाक धाडन तांणी ताका तें पळयल्या वेळार तेणी जावन जेजूचें रगत जावन आसलें, जिवंत जावन आसलें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. त्या देखून हे एक युकरिस्टीक मिराकल आमकां आज कितें म्हणटा. आमी जेन्ना कुमगार हातांत काण घेता या जेन्ना कुमगार आमच्या तोंडान जिबेन काण घेता उडास दवरया तांतले ल्हानशें पार्टिकल समेत सकल धरणीक पडोवंक सोडिनाकात. ल्हानशें पार्टिकल समेत धरणीक पडोवंक सोडिनाकात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आमकां सदांचें जावंक पुरो कुमगार काण घेवचें. सबार जाणां आमी कितल्या वर्सां कुमगार काण घेता, कुमगार सेवता. हांव सांगना सबार जाण भोव भक्तिवंत कुमगार सेवता आमी पळयता आमचो हात कितलो नितळ करून आमी कुमगार काण घेवंक येता. आमची वोंट आमी नितळ करून कुमगार काण घेवंक येता. पूण थोडेच व्यक्ती हांवें पळयलां एक याजाक जावन कुमगार दिता आसतना हातांत थोडे पोटी विविध रितीचें पेंटींग आसता या कलर करता आमी. या जावंक पुरो सबार पोटी हात आमी नितळ करना. पूण उडास दवरा जेन्ना जेजू आमच्या हातांत येता आसतना तो नीज जावन देवाचो पुतूच आमच्या हातांत कुमगाराच्या रुपार येता. कशें हें घडीत आमकां सांगता एक ल्हानसो कुडको जेजूचो कुमगार रुपी सकल पडलो तो थोड्या दिसा उपरांत जेजूचें मांस जालें गे. तशेंच तुमच्या हातांत तो जेजू रूप तुमच्या हातांत येता. त्या देखून म्हजे खालते विनंती सगळ्यांक की आज एक धाकटो कुडको समेत तुमच्या हातांत हांव सकल पडला म्हण तुमकां बगल्यार ह्या जागाक सांगा या तुमीच बगसून तो कुडको या कुमगाराचो धाकटो पार्टिकल म्हणटा आमी इंग्लिशांत तो तुमी सेवा. कित्याक म्हळ्यार तो नीज देव जावन आसा. दुसऱ्या कळीत नासतना तो गुड्ड येयल्यार ते युकरिस्टाक आमी सॅक्रिलेज केल्ल्या बरी जाता. ताका आमी नामान करनातल्या बरी जाता, मान करनातल्या बरी जाता. त्या देखून ते एक खर्ग आमच्या कुटुंबाक येवंकी पुरो म्हज्या हांव. कित्याक म्हळ्यार हांवें कळीत आसून पळोवन हांवें जेजूचो ल्हानसो पार्टिकल सकल पडलो म्हाका कळल्यार हांवें तें निग्लेक्ट केल्लें. म्हाका एक खंडीत जावन म्हाका बरें जावचें ना. त्या देखून हांव याजाक जावन आयच्या दिसा हें मिराकल आमकां सगळ्यांक एक दोळे उक्ते करचें जावं दी. पयल्यान पयलें जेन्ना आमी हातांत कुमगार काडटा आसतना हात नितळ करया. तातूंत कितेंय हातांत हातले बरी पळया. कित्याक जेजू संवसाराचो सडवणदार संवसाराचो राय आमच्या हातांत येता मोगाच्या भावान भयणीनो कुमगाराच्या रुपार. दुसरें जेन्ना एक पार्टिकल्स म्हणटा आमी कुमगाराचो कुडको पडल्यार ह्या जागा कळीत नासतना ह्या आल्तार भुरग्यां प्लेट धरता कळीत नासतना तो सकला पडल्यार भुमीक पडल्यार धरणीक पडल्यार ते दळस बागसून तुमी ती सेवा. कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा नीज जेजू. तर येया आमी आतां ह्याच आराधनांत आमी भाग घेवया. आतां आमी आराधनांत भाग घेता आसतना आमकांच आमी पळोवया फाटल्या जिवितांत आमी सबार पोटी तो कुमगार जेजूक आमी सेवला. येवकरिस्त नासल्या जेजूक आमी सेवला. तर आमी कळीत आसून जेन्ना एक पार्टिकल सकल पडल्या वेळार कुमगार सकल पडला हांवें तें स्विकार करूं जाल्यार आज आमी त्या जेजू कडेन भोगसाणें मागया. जेजू तूं नीज जावन तूं ह्या कुमगाराच्या रुपांत आसलोय. हांवें कळीत आसून तूं निज देव म्हणून निज राय म्हणून म्हाका पयल्या कुमगारा दिसा ह्या जागांनी म्हाका दोदोणी वेळार घडये म्हाका हर एक वेळा म्हाका तें जागोवणी दिल्ली. पूण हांव विसरालो. हांवें तें तितलें सिरियस काडूंक ना. पूण आज परतून ह्या आराधना वेळार हे घडीत आमकां उडासाक हाडून येता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. कितें म्हणटा म्हळ्यार जेजू देवड्या रुपार येता. हांवें निग्लेक्ट केल्लें जाल्यार आज आमी खंडी जावन बोगसाणें मागया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. बोगसाणें मागया मात्र न्ही आनी मुखार आमी करना म्हणून जेजू कडेन आमी सांगया जेजू म्हाका बक्षी आनी मुखार हांव खंडीत करचो ना. जेरुसलेमांत नजरेतांत तूं आयिल्लो तो जेजू, बेतलेमांत जल्मलो तो जेजू, तोच जेजू म्हज्या हातांत आसा. वय
बेथलेमान जल्मनो जेरुसलेमान तो कष्ट मरण सोसलो जेजू आज म्हज्या हातांत आसा. तर मुगाच्या भावांनो येया आमी ताका आमी स्वागत करया, ताका आमी स्वागत करया आनी तितले मात्र न्ही स्वागत करता आसतना एक उडास दवरया. जशें तुमकां आज ही शिकोवण मेळ्ळ्या, तुमकां आज कळीत जाला ते हेरांकी तुमी सांगा, हेरांकी सांगा मुगाच्या भावांनी भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार सबार जाणांक हें कळीत ना अशें महत्व आज हें युकरिस्टीक मिराकल त्या एका हळ्ळेंत घडिल्लें 2013 इस्वेंत आमच्या जिवितांत घडूंक पुरो. आमी वेळ करचो नाका. या जेजूक नमस्कार करया, जेजूक नमन करया, जेजूक वंदन करया आनी जेजूक स्वागत करया ह्या युकरिस्तांत. जणितल्या आमी दिमी घालया, युकरिस्तांतल्या जेजूक आमी स्वागत करया. आमच्या रायाक, आमच्या सडवंदराक, आमच्या जीवदाताराक स्वागत करया त्या साक्रामेंतान. ताका पळया, पावडत्याच्या दोळ्यान आमी ताका पळया. येया आनी त्या देवाक आराधन करून आमी सगळीं सांगत आसा. आराधन तुका नरिया, आराधन तुका, आराधन तुका सोमिया, आराधन, आराधन तुका पवित्र, आराधन तुका, आराधन तुका नरिया. त्या सोम्याक आमी आराधन करया. आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका पवित्र. परत आमी त्या देवाक आराधन कर सांगया. तुका नरिया, आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू. आराधन तुका सोमिया, पवित्रत्म्या आराधन तुका, आराधन तुका पवित्र. सृष्टी रचणारा, सृष्टी रचणारा आराधन तुका. जीवितातारा आराधन तुका. मनशा बसणारा आराधन तुका. परत आमी सांगया सृष्टी रचणारा, सृष्टी रचणारा आराधन तुका. जीवितातारा आराधन तुका. मनशा बसणारा आराधन तुका. आराधन तुका, आराधन तुका नरिया. आमी तुका आराधन करता, आमी तुका वखणटा, आमी तुका दिवस सोमिया. जेजू आमकां हजार जाल्ले सर भाव मेळया. काकूत कर सोमिया, बिनमोत भाव सोमिया. आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका नरिया. आमी तुका आराधन करता जेजू. आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका पवित्रत्म्या. Psalm chapter 118 verse 6. सर्वेस्पर मुझे पक्षेक आसा, कसलीच भिरांत म्हाका ना. मुनीस म्हाका कितें करूंक शकता. सर्वेस्पर मुझ्या पक्षेक आसा, कसलेच भिरांत म्हाका ना. मुनीस म्हाका कितें करूंक शकता. हांगा आमच्या मुखार हजर आसा जेजू. आमच्या पक्षेक तो आसा. जावं फुरो आमचे कश्ट, आमचे इराराय, आमचे बेजाराय आमच्या कडेन आसा जावं फुरो, पण आमी धैर्य घेया कित्याक जेजू आमचे पक्षेक आसा. कसलीच भिरांत आमकां येना. कित्याक मुनीस आमकां कितें करूंक शकतात. ह्या वेळा त्या जेजूक आमी आराधन करया. संपूर्ण आमची गरजो, इराद्यो, तेसावां समर्पित करया. जायते पटी आमी सलवल्या, आमी एकसूरपण भोगते आसा. जायते पटी आमी पडून थकून गेल्या. त्या देवाते आमी नदर लावया कित्याक ताणेन सांगला ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. त्या जेजूचो आदार आमी मागया. काकुतार जेजू आम्हा सर्वांची काकूत कर, आम्हा सर्वांची काकूत कर. देवादाकाई सोम्या जेजू तू जावन आसाय आमचो दैविक सडवणदार. तू जावन आसाय आमचो थारोक. तू जावन आसाय सर्गीच्या नितीदारा म्हूण त्या देवाक आराधन करना आमी म्हणया. दैविक सडवणदारा आराधन तुका. आमच्या तारोका आराधन तुका. सर्गीच्या नितीदारा आराधन तुका. परत आमी सांगया दैविक सडवणदारा. दैविक सडवणदारा आराधन तुका. आमच्या तारोका आराधन तुका.
सर्गीच्या नितीदारा आराधन आमचे दोन्ही हात वयर मारून सांगया दैवी चढवणारा आराधन तुका आमच्या सारोका आराधन तुका सर्गीच्या नितीदारा आराधन तुका आराधन तुका धनिया आम्ही तुका आराधन करता आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका पवित्र आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका पवित्र परत आम्ही सांगया आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका पवित्रत्म्या आमचे दोन्ही हात वयर बारया सर आमची बिरान त्या जेजूक जेजू. आम्ही समर्पित करूया जेजू. कित्याक आमकां उतर सांगता साम चॅप्टर 56 वर्स 3 म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार जेजू. हांव तुजेर विश्वास दवरता वय. बोगळा जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता Yes, सोम्या जेजू. संवसारांत असल्या कसलीच वस्तू वयर न्ही वय, कसलीच मनशा वयर न्ही कसलीच पदवी वयर न्ही बघ तुजेर सोम्या जेजू. तुजेर जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता सोम्या खंडीत आमचे जावं. दोन्ही हात वयर बारया जेजू. परत आमची कुटाम आमचे जेजू. जीवित त्या जेजूक आम्ही समर्पित करूया 10 पटी सांगाता मेळोन साम चॅप्टर 56 वर्स 3 सांगाता मेळोन आम्ही सांगया म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता त्या जेजूचेर आम्ही विश्वास दवरून परत आमचे संपूर्ण काळजान आम्ही ताका सांगया आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोम्या आराधन तुका पवित्र तुका धनिया आमचे मान बघूया त्या आराधन जेजूक तुका सोमिया आम्ही तुका आराधन करता पवित्रत्म्या तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधन तुका पवित्रत्म्या आराधन करूया आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रत्म्या दोन्ही हात मारून आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका जेजू. पवित्रत्म्या हालेलुया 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 तुझ्या देवा हालेलुया हालेलुया तुझ्या सर्वकाला तुझ्या जीवदाता हालेलुया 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 येशू सर्वंतरा हालेलुया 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 आराधन हालेलुया हालेलुया मार्ग दिखाओ हालेलुया हालेलुया सराची गरज या हालेलुया लाईनीला कर सुमिया हालेलुया हालेलुया जिथे तू मोगाळ जाऊन असाय हालेलुया बदलो जाऊन असाय आश्रद जाऊन असाय हालेलुया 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 हालेलुया
Jesu, hallelujah, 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 Jesu, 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 आमचे मुखार साय, आमचे मुखार साय तू, आमचे मुखार साय, तू जावन आसा सोडवणदार, तू जावन आसा सोडवणदार, आमचो दोनी जावन आसाय, आमचो दोनी जावन आसाय, आमचो दोनी जावन आसाय, आमचो रस्तार जावन आसाय, जेजू तू आमचो रस्तार जावन आसाय, आमचो रस्तार जावन आसाय जेजू, जेजू, जेजू ह्या घडये तुका आराधना करता, हालेलुया म्हणटा नामान करता, वंदन करता, स्तुती करता, वंदन करता, स्तुती करता, नामान करता जेजू, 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 hallelujah, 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 जेजू तुका अर्गां जावन आसा, होगडाप जावन आसा, महिमा स्तुती जावन आसा जेजू, कित्याक ह्या पवित्र येवकारेस्तां तूं हजर आसाय, म्हज्या खातीर तूं हजर आसाय जेजू, म्हज्या खातीर तूं हजर आसाय जेजू. आज आमी जेजूक पळोवन आसाव, आज आमी जेजूक पळोवन आसाव, तर जेजू अनुभव करया मोगाच्या भावान आनी भयणो, आज जेजू अनुभव करया मोगाच्या भावान आनी भयणो, खंडीत जावनी आज आमी पळयतले हांव. एक घडी परत्या जेजूचेय आमी नदर लावया आणि 3 टेस्टमनी आमी आयकोवया. गेले त्या वर्साच्या ऑक्टोबर म्हयन्यांतान हांवें मागणे सदांच सुखान आसतना भाग घेवन आसा. देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिवन म्हजी टेस्टिमनी दिता. म्हज्या घरांत साबार प्रॉब्लेम्स आशिल्ले आनी म्हाका भलायकेची समस्या आशिल्ले. म्हाका टुरींग जॉब फावो जाल्ले. उपरांत एका व्यक्तीन म्हाका युट्यूबार 3 ते 4 वरांच्या विशेष आराधनाचे मागणेचे लिंक पाठयले. देवान म्हजेर आशिर्वादां वतली. सदांच हांव त्या आराधनांत भाग घेतले. ह्या वर्साच्या एप्रील म्हयन्यांत म्हज्या काळजाचे अत्रेक देवान बगयले आनी म्हाका जाय जाल्लें पोस्टींग देवान फावो केला. देवाक अर्गां आनी होगळाप तशेंच पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना वेळार ब्रदरान म्हजें नांव काण सांगलें की म्हजें मागणें देव आयकतलो म्हणून. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, पदवी तुका सुम्या जेजू, पदवी तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. म्हज्या घरांत असमाधान. म्हजो बापूय आनी म्हजो भाव एकामेकाक उलयनात. झगडें सदांनीत घरांत. एका थराची नकारात्मक सकत आमच्या कुटुंबांत धोसताली. म्हज्या भावाक इतलो राग की आपल्या भुरग्यांक तो आजेसरशी उलोवंक दिनातलो. ताच्या संगता खेळनासतना भुरग्यांक विंगड करतलो. परिस्थिती इतली बिगडली की म्हजो भाव विंगडच आपल्या बायल्या भुरग्यां संगता रावतलो म्हणून भायर सरोंक तयारी करी लागलो. जेन्ना म्हजो भाव बापायची भलायकी बिगडली तेन्ना ताची जतन करूंक आनी ताका कॅर करूंक कोणूच ना म्हणलें एक्सपुरपण म्हज्या डॅडीक भोगले. 3 ते 4 वरांच्या आराधना वेळार हांवें सदांच देवा कडेन मागलें आनी ह्या काळोखाच्या वेळार डिवायन मर्सी टिमाक हांवें पिटिशन घालें आनी देवाच्या उतरा वरवीं आमच्या घरा उजवाड फांकलो. समाधान परत आमच्या घराक आयलें आनी आतां म्हजो भाव आनी म्हजो बापूय एकामेका बगसून समाधानान आसात. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. तिसरी टेस्टिमनी. म्हजें नांव ग्लोरिया. म्हज्या डॅडीची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ताका सियाटिका पेन आशिल्लें, म्हळ्यार पांयाच्या शिरेचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. ताका चलूंकच जायनातलें. आमी सर्वांनी 3 ते 4 वरांच्या विशेष आराधना वेळार देवा कडेन रुदान करून
मागले. आजाप म्हणले बरी, मागण्यानच कितेंच वकात करिनासतना म्हज्या पापाच्या शिरांक घाटाई लाभली आनी तो आतां बरो आसा. धन्य देवा, काळजान थावन अर्गां दिता. आतां दाडा चलूंक शकता, ताचे सगळे काम तोच करूंक शकता. देवाक अर्गां अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. भुईमुगाच्या भावान बिडीनो जेजूनो ह्या आराधना वेळार, युकरिस्ता वेळार, दैवी काकुळतेच्या वेळार केल्ले विविध रितीचे विस्मिता आमी पळयली. खंडीत जावन असल्या विविध मनशांच्या जिवितांत जेजून विस्मिता केल्यार म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत करचो ना गे. खंडीत जावन तोच जेजू ह्या युकरिस्तांत हजर आसलो. आज आमकां शिकोवण दिता, भोव उत्तम शिकोवण तो दिता. कीर्तनगार कीर्तन 147 147 वर्स 3 हे जावन आसा आमचो थीम आज जावन आसा. तर मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांव तुमकां वाचतां. भोव उत्तम जावन आसा कीर्तनगाराचें उतरां. पापसल्लीं काळजां तो बरी करता, तांचे गायी तो बांदता. चकटा आमी एका पटी आमच्या मनांत आमी सांगया, पापसल्लीं काळजां तो बरी करता, तांचे गायी तो बांदता. वैमुगाच्या भावान आनी भयणीनो, खंडीत जावन जेजू हे ताच्या जिवितांत ताणें केलें. देवान आपल्या पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता कितल्या जाणांचे काळजां ताणें तुटिल्लीं ताणें एक केल्यात. एक उदाहरण दिवचें जाल्यार सामुएलाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 हन्नाचें काळीज पापसाल्लें. ती रोडोन आसली, ती खंतीन आसली, ती दुखांत आसली. आमी पळयता, तुमी वाचा वेळ म्हणल्यार सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 1 तावन वळ. जेन्ना अन्ना आमकां भुरगीं ना म्हणून ती रोडोन आसली, तिचें काळीज दुखान आसलें, तेन्ना देव तिचें रडणें आयकता. तिचें काळजाची गुंडाळ्याची बोगणां ती पळयता आनी खंडीत जावन जे देव तिका एक पुताचें बाग, आवयपणाचें बाग तिका दिता. वैमुगाच्या भावान आनी भयणीनो, खंडीत जावन पापसाल्लें काळजां देव खंडीत तो घट करता, बरें करता. तितले मात्र न्ही, नव्या सोल्ल्याचें 2 तुमकां उदाहरण दिवचें जाल्यार, एक स्त्री आपलो पूत मरण पावलो. ती विधव स्त्री जावन आसली. आपल्या पुताचें मरण आनी थोड्याच तेंपांनी मातयेक पावूंक ती वाटेर वयता आसतना जेजू तांकां वाटेर मेळटा. जेजू ही स्त्रीयेक पळोवन ताचें काळीज पापसाता. ताका बिरमो दिसता, कणमळाय ताका दिसता आनी तो त्या स्त्रियेचें काळीज पळोवन, रडचें तें दुखां पळोवन त्या स्त्रियेक आपल्या पुताक जिवंत करून पाठी दिता. वैमुगाच्या भावान आनी भयणीनो, तोच देव पोरण्या सोल्ल्यांत आसलो. कीर्तनगारान अनुभव केल्लो तो देव नव्या सोल्ल्यांत आमी जेजूच्या रुपार पळयता. आनी एक उदाहरण दिवचें जाल्यार मार्था आनी मेरी तांचो एकलोच भाऊ, मोगाचो भाऊ लाजरस मरण पावल्या वेळार मार्था घरा रडोन आसली, मोरी घरा रडोन आसली. पूण रडोन आसल्या वेळार सबार जण तांकां बुजवण दिवंक आयले, पूण जेजू तांचे सांगता नासलो. त्या वेळार उपरांत जेजू कळीत जाल्ल्या वेळार जेजू आपल्या मोगाच्या इश्टाचे मरण पळोवंक तो वेता बेथेनियाक. तो बेथेनिया गेल्ल्या वेळार मार्था आनी मरी रडोन आसली. कोणी तांकां सांगता जेजू येवन आसा वाटेर म्हणून. तेन्ना मार्था धांवन वचून आपल्या रडणे जेजू मुखार ती सांगता आनी सांगता, जेजू तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो. तिचे काळजाचे गुंडाळ्याचे रडणे आनी जेजू आमी पळयता, जेजू की रडोंक येता. आनी बायबल म्हणटा जेजू रडलो.
जेजू रडलो कित्याक मार्ताचे रडणे पळोवन मार्ताचे दूख पळोवन जेजू रडलो आणि पळयत हांव मुखार लाजरसाक जेजू जिवंत करता. वैमुगाच्या भावान भयणो पापसारली काळजां तो बरी करता तांचे घाई तो बांदता. वय आमचे घाई बांदूंक आयिल्लो जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या रुपार आसा. हे तुमकां 3 उदाहरण दिलें पूण अनेक उदाहरण दिता बायबलांत आसले मुगाच्या भावान विनो. तो जावन आसा दावीद राय. दावीद रायान एक चूक केली आमी पळयता सामुएलाच्या ग्रंथांत. वय दावीद रायान चूक केली पूण चूक ताणें केल्ल्या उपरांत ताका ती चुकीची वळख जाल्ल्या उपरांत ताणें केल्लें चूक म्हणून ताका कळीस जाल्ल्या वेळार ताचे दोळे उक्ते जाल्ल्या उपरांत तो रडता. ताणें केल्ल्या चुकीक तो देवा लागीं बिंबी घालून मागता. देवा म्हाका बक्षी, देवा म्हाका बक्षी. वैमुगाच्या भावांनी बिणो खंडी जावन तो रडल्या वेळार देव ताका बक्षिता, देव ताका बक्षिता. वय जावंक पुरो आमची काळजां मुगाच्या भावांनी बिणो सबार पोटी पापसारली काळजां जावंक पुरो. पूण तोच जेजू उंड्या रुपार आसलो, ह्या उंड्या रुपार आसलो जेजू खंडी जावं दी आमची काळजां ताका कळीत आसात. त्या देखून हांवें सबार पोटी पळयलां. हांव एक जायजाक म्हजी याजकी दिक्षा जावन लगभग 15 वर्सां जाली. हांव येवकरिस्ताचो एम्बेसिडर जावन आसा. एक याजक जावन आसा येवकरिस्ताचो एम्बेसिडर म्हणटा हांव. येवकरिस्त तो ताच्या हातांत तो जेजू कसो येवकरिस्ता मुखांतर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सर्गार आसल्या जेजूक ह्या येवकरिस्ताच्या उंड्या रुपार तो आमच्या मुखार हाडता. त्या देखून एक याजक जावन आसा मुगाच्या भावान बिडनो येवकरिस्टीक एम्बेसिडर जावन आसा. त्या देखून हांवें एक येवकरिस्टीक एम्बेसिडर जावन येवकरिस्ताचो म्हणयारी जावन हांवें कशें पापसारली काळजां बरें करियेत, तांचे गाय हांवें कशें बांदयेत. वय सबार गणितां आसात, सकड गणितां म्हाका सांगूंक जावचें नात. पूण मुगाच्या भावान बिडनो सबार पोटी म्हज्या लागीं रोडोन आयिल्लीं कुटुंबां, रोडोन आयिल्ले व्यक्ती, रोडोन आयिल्ले युवक, रोडोन आयिल्ले स्त्रियो, रोडोन आयिल्ले दादले म्हज्या लागीं आयिल्ल्या वेळार हांवें त्याच येवकरिस्ताक जेजूक दाखयल्लें आसा. आनी जेन्ना हांव येवकरिस्ताचो म्हणयारी जावन तांचे कडेन हांव उलयत आसतना देवाचें उतर आनी येवकरिस्त उलयत आसतना खंडी जावन तांची काळजां, तांची मनां रडोन आसलीं एक जाल्यांत. पापसारली काळजां खंडी जावन ती बरी जाल्यांत. ह्यो म्हजो अनुभव गो. एक याजक जावन येवकरिस्टीक एम्बेसिडर जावन येवकरिस्ताचो म्हणयार जावन म्हाका जाल्ले अनुभव मुगाच्या भावान वेळीनो खंडी जावन एक येवकरिस्ताचो म्हणयारी जावन हांवें अशें करीत जाल्यार येवकरिस्तांत आसलोच जेजू मुगाच्या भावान विनो कितें करूंक शकचो ना, कितें करूंक शकचो ना. खंडी जावन कित्याक पळय सबार पोटी हांवें पळयलां, सबार पोटी पळयलां हांव बेंड्रा ब्रदर प्रकाश म्हाका थोड्या पोटी आपयता ब्रेस्तारा कावन्सिलींग करूंक ह्या लोकां कडेन उलोवंक ताच्या लागीं आयिल्ल्या वेळार. आनी ताच्या लागीं सबार लोक येतात. ब्रदर प्रकाश हांवें पळयलां ताणें खाली देवाचें उतर आनी येवकरिस्त दिवचें. आनी हाच्या वरवीं आमी आज आयकलें सबार टेस्टमनी मुगाच्या भावांनी बिणिनो हें खाली टेस्टमनी येवकरिस्ताच्या जेजू वरवीं आनी देवाच्या उतरा वरवीं जाल्यांत. सबार तरणाटे तांचे वैयक्तीक प्रॉब्लेम जावं पुरो विजाचे प्रॉब्लेम, कामाचे प्रॉब्लेम, तांच्या जिवितांत जावचे विविध रितीचे प्रॉब्लेमां ह्या येवकरिस्ताच्या जेजू मुखार ताणें सांगिल्ल्या वेळार तांकां ते मागणें आयकलां. तांची काळजां देवान बांदल्यांत. वय मुखाच्या भावान आनी भयणीनो एक घडीत अशें घडिल्लें म्हज्या जिवितांत. हांव आनी ब्रदर प्रकाश सौदी गेल्ल्या. आमी त्या सौदींत एक दिसाच्या रितेरे वेळार आसल्या वेळार एक लेबनीज एक स्त्री एक भयण आमच्या मागण्याक आयिल्ली. तिका कोंकणी कांयच अर्थ जायना
आराधनांत तिणें भाग घेता आसतना हांवें तिच्या दोळ्यांत दुकां पळयल्लीं आसात. ताच्या उपरांत हांव थोडे दीस थंय आसल्या वेळार ती म्हाका मेळोंक आयली. हांवें तिका देवाचें उतर आनी युकरिस्ताचें महत्व तिका शिकयलें. थोड्याच दिसा वयलें ती गांवांक पाटी वेचार आसली. तिच्या घोवा सांगाता तिका आनी भुरग्यां सांगाता संबंद पयस जाल्लो आनी ती तिच्या गांवांत लेबेनिसाक वच्या वेळार ती भियोन आसली, सांगून आसली म्हजो घोव म्हज्या भुरग्यांक पळोवंक दिना फादर, हांवें कितें करचें म्हणून म्हाका कळीत ना, म्हाका भुरग्यांक पळोवंक जायचे, म्हाका तांचे लागीं उलोवंक जायचे म्हणून सांगून आसली. हांवें किस म्हळें तिका तूं वेता आसतना फ्लायटार दैवीक काकुळतीचो तेर्स कर आनी ब्रदर प्रकाशाचें 3 वरांचें मागणें तूं आयक, तुका समजना जाल्यार रिवण्णी तूं आयक. दैवीक काकुळतीचो तेर्स आमी करता आसतना तूं इंग्लिशांत कर म्हळें. मुखाच्या भावान म्हणून घडयलें घडीत वचोन दुसऱ्याच दिसा घोव तिका फोन करता आनी म्हणटा भुरग्यांक तूं कितले दीस लेबेनिसांत रावताय तितले दीस तुज्या भुरग्यांक व्हरून वच आनी तुज्या सांगाता राव म्हणून, तांकां रावयत म्हणून. वय मुखाच्या भावान म्हणून हें जावन आसा विविध विचित्र गणितां युकरिस्ताच्या जेजून केल्ली. तर येया आमी सकड जास्त जेजूक नामान करया, आमचो भावार्थ वाडया, आमचो भावार्थ वाडया. मुखाच्या भावान विणो युकरिस्ता थंय भावार्थ वाडया. आज आमी इतल्या दिसा जावन युकरिस्तान घडची विविध रितीची आमी विस्मितां आयकोन आसा. बगर आयकोवचें मात्र न्ही, आमच्या जिवितांत अनुभव करया. तर येया या दैवीक काकुळतींत तेर्सांत आमी भाग आसतना आमची मागणी, आमची देसावां त्याच युकरिस्तांत आसल्या जेजू मुखार दवरया आनी आतां आमी मागया. जण एकली आमी दैवीक काकुतीच्या तेर्सांत भाग घेवया. आमचे कोंत आमी भायर काडया, सांगाता मेळोन आमी सांगया सतमंता देवाक, सर्वपदवीदार बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरली गर्भेत संभवलो, आमकां मर्यादान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देवाच्या उजवाडाक बसला, थंय तां जिवे आनी मेल्यांची मुंजवी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसाणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बरलेले समिदेवचे सांगता स्त्रियम तर तूच देव आनी सेम फळ जो कुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बरलेले समिदेवचे सांगता स्त्रियम तर तूच देव आनी सेम फळ जो कुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बरलेले समिदेवचे सांगता स्त्रियम तर तूच देव आनी सेम फळ जो कुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सगळी सांगता मेळोन सांगया ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी जडवंतदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा बसोर. या पहिल्या मिस्टरान माग्या आमच्या कुटुंबा खातीर. जायते पटी आमचे कुटुंब विंगड प्रॉब्लेमांत आसा. ह्या जग आम्हा सर्वांक आमच्या सर कुटुंबा खातीर मागतलो ह्या वेळार. मगळा जेजू आज हांव मागतां सर कुटुंबा बाजोदू पापसाल्ली काळजां मगळा जेजू
मोगाळा जेजू ती बरी कर. आमच्या कुटुंबात गाय आसात, आमच्या कुटुंबात गाय आसत मोगाळा जेजू. कंडीशी तू बांधताय मोगाळा जेजू. कंडी जावन एक बरो गवळी जावन कशें तू बांधताय मोगाळा जेजू. आज हांव मागता कुटुंबा बसत, सकट आमच्या कुटुंबा बसत, कसलेय आमच्या कुटुंबात आमच्या प्रॉब्लेम असल्यार, समस्या असल्यार मोगाळा जेजू कंडी जावन आमचे कुटुंब एक कर मोगाळा जेजू. आमचे कुटुंब केदाळास पिड्यार जाय नासले बरे, आमचे कुटुंब केदाळाय तुटा नासले बरी मोगाळा जेजू. तू राख मोगाळा जेजू. कशें तुवें नजरेताचें कुटुंब तुवें एक कुटुंब केलें, पवित्र कुटुंब केलें मोगाळा जेजू. तशेंच आमच्या कुटुंबात गाय असल्यार, आमच्या कुटुंबात कितेंय उणेपण असल्यार तें भरती कर मोगाळा जेजू. जेजू आमी तुका मान करता आसतना, आमी तुका नियाळ करता आसतना, आमी तुका वंदन करता आसतना आमच्या कुटुंबात एक कर मोगाळा जेजू, एक कर मोगाळा जेजू. आता आमी खंडीत जावन ह्या तेरसा वेळार सकट आमच्या कुटुंबा बसत आमी मागया, कुटुंबा बसत आमी मागया. सगळी लेडीज सांगता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आणि सडवंदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासत. या दुसऱ्या मिस्त्रान मागया प्रत्येक तरान जायती भावभणी कामाच्या समस्येंत आसात, विजाच्या समस्येंत आसात, पासपोर्ट वा नाना तराच्या गव्हर्नमेंट डॉक्युमेंट्सच्या समस्येंत आसात. हे सर भाव भयणीक समर्पित करून यासक आम्हा सर्वांक खातीर मागतलो. मोगाळा जेजू आज हांव मागता सर युवा जाणां बसत, आमच्या युवा जाणांची काळजां आज खंडीत जावन मोगाळा जेजू बापसाल्यान. कित्याक म्हळ्यार काम मेळना, ताणें चिंतलें तांकां काम मेळना मोगाळा जेजू. ताणें शिकिल्लें तांकां काम मेळना, तांकां शिकपा प्रमाणे तांकां काम मेळना मोगाळा जेजू. आज मागता आमच्या युवा जाणां बसत, विविध परगांवांनी ती आसात मोगाळा जेजू. बरें करून शिकपा खातीर ती गेल्यात, तांचो दुडू ताणें लोन काडून ती गेल्यात मोगाळा जेजू. पूण आज तांकां बरें काम मेळना मोगाळा जेजू. आज मागता ह्या घडये तोच पवित्र जेजू येवकारीस आसलो जेजू जे तांच्या चिंतपान आसा तांचेर बेसांव घालूं दी, तांकां बरें काम मेळूं मोगाळा जेजू. मोगाळा जेजू कसलेंच तांचे डॉक्युमेंट्स जावंक पुरो, तांचे विजाचे प्रॉब्लेम आसा जावंक पुरो मोगाळा जेजू. ह्या घडये मोगाळा जेजू तांकां चड आडकळे चड वाटे बंदूज आसले तूं उक्ते कर मोगाळा जेजू. तूं जावन आसाय वाट, तूं जावन आसाय सत, तूं जावन आसाय जिवी जावन आसा मोगाळा जेजू. कसलेच वाट बंद जावन आसले वाट्यो, क्लोज आसले वाट्यो तूं उक्ते कर मोगाळा जेजू, ओपन कर मोगाळा जेजू. हांव मागता सर युवा जाणां बसत, कसलेच कश्टान आसले युवा जाणां बसत हांव मागता या आमच्या मागण्या वरवीं या तेरसावळे दुसऱ्या तेरसावळे आता आमी मागया सर युवा जाणां बसत. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आणि
आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सडवंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा बसत या तिसऱ्या मिस्त्रान प्रत्येक तरान माग्या संसारान कष्ट जाल्या सर पिडेस्ता पासून जावं फ्रो सिरियस कंडिशनार वा नाना तराच्या कंडिशनार तुम्ही सीक आसात या सर गरजे खातीर या जग आम्हा सर्वां खातीर मागतलो वय मकडा जेजू आज हांव मागता सर पिडे आसता मासोदू तोच जेजू ह्या संवसारान आसता आसतना ताच्या उतराद्वारे ताच्या खाली ताच्या ताणें हात आपडल्याद्वारे ताणें पिडा गुण केली तोच जेजू ह्या करीत आसा जेजू नजरेंत आसलो जेजू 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 आमचे मुखार आसा तोच जेजू 2000 वर्सां पयल्या ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजू ह्या येवकारीत आसा मुखार भावांनो आनी भयणीनो मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज तो तुमकां आपूण आसा तुम्ही कटलार आसोंक पुरो तुम्ही पिड्यान आसोंक पुरो तुम्ही नाना रितीन पिड्यान ओळवळून आसोंक पुरो जावंक पुरो मायग्रेन आसोंक पुरो जावंक पुरो फाटीचे दूख आसोंक पुरो जावंक पुरो विविध रितीची कुडीची पिडा जावंक पुरो मुखार जेजू जेजू हृदयाची पिडा जावंक पुरो मुखार जेजू कॅन्सर आसोंक पुरो कसलीच पिडा आसोंक पुरो कसलीच पिडा आसोंक पुरो जेजूक असाध्य म्हणले खंयचेंच ना देवाक सगळ्यांच साध्य त्या देखून आमचो भावार्थ जेजू म्हणटा तू पत्य येताय की हांव तुका गुण करता म्हणून वय मुखार भावांनो आनी भयणीनो तोच जेजू म्हाका आनी तुका विचारता भावा भयणी तू म्हजेर पत्य येताय की हांव तुका गुण करूंक जाता म्हणून तर खंडीत जावन आज ह्या घडये सांगया आमी वय जेजू हांव तुजेर पत्य येता वय जेजू हांव तुजेर पत्य येता तुका म्हाका गुण करूंक शकत आसा तुका म्हाका गुण करूंक शकत आसा तोच जेजू आमकां गुण करते आसा ह्या घडये आमकां गुण करते आसा कटल्यार आसल्यांक विविध पिडीन ओळवून आसल्यांक मायग्रेन आसल्यांक पाडदुख आसल्यांक कॅन्सर आसल्यांक जेजू आज आपूण आसा ह्या घडये आपूण आसा मुखार भावांनो आनी भयणीनो पत्य या तुमी पत्य भावार्थान पत्य या भावार्थान पत्य मुखार जेजूचेर पत्य या ह्या उंड्यार बरं आसल्या जेजूवर पत्य न्हू आतां आमी आमचो तेर्स म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां रिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सडवंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा बसत या चौथ्या मिस्त्रान माग्या प्रत्येक तरान आमच्या पवित्र सभे खातीर प्रत्येक तरान आमचे पाप साहेब कार्डिनल आर्चबिशप याजक डिकन्स तशेंच आमच्या फिरकजेन वावर करतल्या सर याजकाक आनी धार्मीक भयण्या खातीर आमी माग्या सेमिनारीन शिकतल्या भाव भयणी खातीर आमी माग्या याजक आम्हा सर्वां खातीर मागतलो मकडा जेजू ह्या घडये हांव समर्पिता आमच्या सक्कड कातोलीक सभे पासोदू आमच्या पाप साहेबा पासोदू बिस्पां पासोदू कार्डिनाला पासोदू याजका पासोदू हांवें व्हडलो सांगले तें जावन आसात
एवकरिस्टीक एम्बेसिडर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एवकरिस्ताचे मणयारी जावन आसात ते आज तांकां तोच जेजू एवकरिस्तांत आसलो जेजू आम्हा सर ह्या जागांक बोळ दिवं दी, बिस्पांक बोळ दिवं दी, कार्डिनलांक बोळ दिवं दी, बाब साहेबाक बोळ दिवं दी, ताचे उतर एवकरिस्त लोकांक हर एका लोकांक पावों दी, हर एका लोकांक पावों दी. तोच एवकरिस्ताक जेजू आमी ह्या जागांनी भेटयत आसतना भक्तीपणी भेटोवंक आमकां कृपा आनी बोळ दिवं दी म्हणून ह्या वेळार आतां आमी मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा बसवत. या 5व्या मिस्टरांत आम्ही समर्पित करूया. सर आमची तेसावा, सर आमची इंटेन्शना प्रत्येक तरान आम्ही मागया. ब्रदर प्रकाश आणि एंटायर डिवाइन मर्सी टीम जेजू जण एकल्यांक आशीर्वादित करून दी, बेसावांनी भरून दी. जेजू आमचे सर गरजे खातीर आमचे सर गरजो पुरी करून दी म्हूण ह्या जग आम्हा सर्वांक खातीर मागतलो. मगळा जेजू हांव मागता खंडीत जावन ह्या डिवाइन रिट्रीट आमच्या ग्रुपा बसोदू. खंडीत जावन ब्रदर प्रकाश असो मुखेलपण घेवन आज पर्यंत देवाचे उतर विविध जाग्यांनी संसाराच्या विविध कोणच्यानी पसर जावन आसा. खंडीत जावन तोच जेजू मुखेल्यांक खंडीत जावन ताका ब्रदर प्रकाशाक बरी भलायकी दिवं दी. देवाचे उतर परगट करूंक ताका बळ आनी सकत दिवं दी. पवित्र आत्म्याचे बळ ताका दिवं दी म्हणून आमी मागता. तशेंच हांव मागता ताच्या सांगाता काम करता सर युवा बसवत तरणाटे ताच्या सांगाता काम करन आसात. जावंक पुरो म्युझिक मिनिस्ट्री, जावंक पुरो देवाचें उतर परगटचें, जावंक पुरो विविध रितीने डिजिटल तांचो काम वावर करच्या आमच्या युवा जाणां बसत हांव मागता. ह्या टिमाच्या तांचो वावर सेल्फलेस वर्क म्हणटा ताणें कितेंच घेनासतना तांचो सगळेंच वेळ ह्या आमच्या बसवत देवाचे उतर परगट करच्या बसवत एवकरिस्त आसल्या जेजूक सत्तांक मेळच्या खातीर ते वावूर आसात. तांकां जाय आसली बळ भलायकी, तांकां जाय आसली कृपा तोच जेजू दिवं दी म्हूण आमी मागता. हांव मागता ह्या घडये मुखार जेजू मागता. कित्याक म्हळ्यार कशें तुवें 12 आपोस्तलांक तुज्या म्हणे सगळ्या संवसाराक वसा आपोस्तलो 11 जाले. उपरांत ताच्या पंगडाक चड आनी चड मुखेले आयले. आमी पळय धर्मदूताच्या क्रिस्त्या पुस्तकांत पेद्रू आनी ताचे सांगाती हेरांकी तांचेर देवाचे तांचे वयर आदर मागोवन देवाचे उतर परगट करूंक तांकां धाडटात. तशेंच हांगा आसलेल्या सर युवकांक ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक तोच जेजू ताच्या पवित्र हातांत पवित्र आत्म्यान भरोवन दी. आम्हा सर्वांक देवाचे उतर परगट करूंक जाय आसले कृपा बळ दिवन म्हणून ह्या तेरसा वेळार आतां आमी मागया. सगळी सांगाता आमचे दोन्ही हात वयर बारून सांगाता मेळोन आमी सांगया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमचे दोन्ही हात वैर बार्या जेजूक आम्ही स्तुती करूया सांगता मिळून. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू आम्ही समर्पित आहोत. सर जण एकली आम्ही दिमी घालया. यो क्रिस्ती जेजूचे आम्ही आशीर्वाद घेवया. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. अर्घा तुका सोम्या जेजू, अर्घा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, होसाना तुका सोम्या जेजू, होसाना तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू, वाकाणी तुका सोम्या जेजू, वाकाणी तुका सोम्या जेजू, गायतांव तुका सोम्या जेजू, गायतांव तुका सोम्या जेजू, वर्णितांव तुका सोम्या जेजू, वर्णितांव तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, युकरिस्टीक मिराकल आमी पयलें आयकलें. ताच्या उपरांत देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केलो. तेर्स कर्ण त्या जेजूचे आशीर्वाद आमी घेतले. खंडीत जावन हे सबार जाणांक संवसाराच्या कोणच्या आशिल्ल्या लोकांक बरें जालां.
ह्या युकरिस्ता वरवीं आज हांव विनंती करता सगळ्यांक जे आज आमकां युकरिस्ताचें आराधन करनासत्या सकट भाव भयणीक युवा जाणांक भुरग्यांक म्हजी विनंती जावन आसा चड आनी चड लोकांक तिलसिया कित्याक तुमकां कशें समाधान शांती बरेंपण मेळना तशेंच हेरांक मेळोनूय तोच जेजू करून म्हण हांव मागता तशेंच आमचें चॅनल सबस्क्रायब करा आनी हेरांकी सबस्क्रायब करूंक तुमी विनंती करा. देवाचें आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर पडून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 25 एप्रिल ब्रदर प्रकाश ह्या सुवातेर आसतलो. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट 1:30 वरांतावन कावन्सिलींग सुरू जातले. 6:30 वरांतावन 7 वरां मीस 7 तावन 9:15 विशेष युक्रिस्टिक एडोरेशन आसतले. जण एकली येया आनी ती सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. आमचे मदें आसलो फादर सुनील मोनीस काळजातावन आमी ताका देव बरें करूं म्हणया. प्रत्येक तरान 25 एप्रिल 25 एप्रिल ब्रेस्तारा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट आमचे विशेष थर्सडे प्रेयर सर्वीस आसा. 1:30 वरांतावन ब्रदर प्रकाश कावन्सिलिंगा खातीर अवेलेबल आसतलो. 6:30 वरांतावन 7 वरां मीस 7 वरांतावन 9:15 मुशेर विशेष युक्रिस्टिक एडोरेशन सर आमच्या गरजे खातीर सर आमच्या इराद्या खातीर आसतले. देखून तुमकां जण एकल्यांक एक वत्तायचे आपणे येया आनी ती सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. द लॉर्ड हांव एवलीन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. 2021 ब्रदराचे मागणें आयकताली तेन्ना म्हजें त्या 2021 म्हजें पॅन कार्ड आयिल्लें खंय भायर पडलें. देखून हांवें ब्रदराक मॅसेज घाली. तातूंत ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करनात आसली. तशेंच मागीर मेळ्ळें म्हाका पॅन कार्ड रिपीट करनात आसतना मागीर रिट्रीट गेली हांव विनायल्या रिट्रीट अजून फाटी येवन 2 दिसांनी म्हाका पॅन कार्ड मेळ्ळें. देखून धन्य जेजूक हांव अर्गां दितां. तशेंच दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हणजे दोळ्यांक कॅटरेक आयिल्लें ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावन मॅसेज धाडलें तेंय बऱ्या तरेन जालें. आनी तिसरी टेस्टमनी म्हजी जावन आसा म्हणजे दुबय आसा ताका काम नासलें एक टेम्पररी मेळ्ळें. आतां ह्या वर्सा ताका कामान परमनंट केल्लें. देखून धन्य जेजूक अर्गां दिता. आनी चवथी टेस्टमनी म्हजी जावन म्हणजे बंगार नासलें तें मागीर हांवें ब्रदरा मॅसेज धाडली तें म्हजें बंगार मेळ्ळें. देखून हांव ताका अर्गां दितां आनी होगळा जेजू तुका अर्गां आनी होगळा समय जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशान ताचे टिमाक दरले आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेरतान उलयतां. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या न्हवऱ्याक आनी म्हज्या भयणीक बऱ्या कामा खातीर पिटिशन धाडलें. आतां तांकां बरें काम पळोवं जालां. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी हांव 4th मंथ प्रेग्नंट आसतना म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जावन दी म्हण हांवें पिटिशन घाल्लें. आतां म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जावन एका चेरक्या भुरग्याक देवान म्हाका फावो केला. धन्याक जावं अर्गां आनी होगला. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या पुताक कंपनींत काम पावस जाल्ल्याक अर्गां पटयतां आनी बोरांत उदक पावस जाल्ल्याक अर्गां पटयतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी पाव करून दी म्हूण मागता. Praise the Lord. Myself Elsie from Malvern would like to give my testimony and thank Lord Jesus for making such miracles in my life. From past 3 to 4 months, I was continuously suffering from fever, headache, joint pains and less hemoglobin problem. We visited many doctors, but there were no changes in me. My mother sent a petition to Brother Prakash and received word of God. We all kept it repeating daily. Now, I am completely fine. I thank Brother Prakash and his team for praying me. I thank God for making such a big miracle in my life. Praise you, Lord. Alleluia. Alleluia.